Devo boro disti un canso me stanca. Porte अजाप पेद्रूच्या जिणेंत ताणें पळयनातलें अनुभव करिनातलें तें अजाप ताच्या जिवितांत घडता. सगळी रात आपूण मासली पागून आसा ही एक मासली सुमेत झाडाक मेळूना. पूण तो म्हणटा, सोम्या तुज्या उतरांक कान दिवन हांव हें झाड उडयतां. आनी उतराक मान दिता आनी उतार तो आयकल्ल्यान थंयसर सोम्याच्या त्या सांगणेक उजव्या कुशीक झाड उडयता. उडयता आसतना जायत्यो मासल्यो ताच्या जिवितांत ताणें पळयनातल्यो मासल्यो झाडां पिंजूंक लागल्यो. जायत्या जाणांक ताणें आपयलें थंयसर दोनी दोणयो बुडूंक लागल्यो तितल्यो मासल्यो. ह्या जाप तो पळयल्ल्यान ताका कितें जाता म्हळ्यार आपूण एक पातकी म्हणून ताका वळखूंक साध्य जाता. सोम्या हांव एक पातकी मनीस म्हजे सरशिलो पयस सर. तूं पवित्र देव. वय भाव भयणीनो, आज आमच्या जिवितांत ही वर्ती अजापां घडून आसात. आमच्या कुडींत जायतीं अजापां घडून आसात. ताच्या वर्तें अजाप कितें जावन आसा म्हळ्यार आमच्या आत्म्याक जाल्लें वर्तें अजाप जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांची पातकां आत्मीक रितीन आमी कश्ट नासल्या मरणाक वळख जाल्ल्या पाताक आनी मरण घेवन जिवन आसतना जेजू क्रिस्तान थंयसर ताच्या कुडींत आमची पातकां आमचे शिराप आमचे हर एक पाताक ताणें घेवन त्या क्रुसाच्या मरणांत ताणें सगळें थंयसर क्रुसार मारलें. हें जावन आसा वर्तें अजाप मनशा कुळाक. हें अजाप पळयत आसतना आमकां पळोवन तें कितें जायचें म्हळ्यार सोम्या हांव एक पातकी. म्हाका आज तशें जालां गे. जर तर पश्चाताप म्हाका जेजूक पळयत आसतना भोगला गे. ताची उतरां आयकत आसतना उतार आयकून जायती अजाप आमचे थंय जाल्यात ताचे वर्तें अजाप आत्मीक अजाप शुभ वार्ते वरवीं तें जाताना आमकां कितें भोगता म्हळ्यार सोम्या हांव एक पातकी. म्हजे थावन पयस सर कित्याक तूं पवित्र देव तुज्या मुखार म्हाका रावूंक जायना. वय भाव भयणीनो, देवा मुखार कोणायक रावूंक जायना कित्याक म्हळ्यार हर एक मनीस पातकी. आनी थंयसर जेजू म्हणटा, उठ आनी म्हजो फाटलाव कर. तूं आज फुडें आयच्या दिसा थावन मनशाक पागतलें. मनशाक पागतलें मसल्यांक न्ही मनशाक पागोवंक तुका विंचलां. वय भाव भयणीनो, केदाळ आमचे थंय पश्चाताप भोगून देवाचो मोग अनुभव जाता तवळ देवाचो पाटलाव जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव आमकां करूंक जाता भाव भयणीनो त्या पवित्र आत्म्या मार्फत मात्र. आनी आम्हा सर्वांक हें जायचें म्हणून जेजू क्रिस्त परत आयच्या वचपान आमकां आपोवणें दिता. आज ही उतरां जिवंत जावन आसात. कशें सिमांव पेद्रून थंयसर उतरांक पाळो दिलो. आज आमी जेजूच्या उतराक पाळो दिवया. मोरी माई तेंच सांगता तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हळ्यार ताच्या उतराक पाळो दिया. कित्याक तिणें त्या उतरांक कल्तीमान घालून उतार तिचे थंय मांसावचे तिणें पळयलें. उतराचें अजाप तिणें पळयलें. वय भाव भयणीनो, आनी तेंच उतार जर तर जेजू क्रिस्त आमचे भितर मास जायत जाल्यार आमचे पाताक सगळे ताणें काण गेले आमकां अर्थ जायत जाल्यार जेजू खातीर आमकां जियोंक साध्य जाता. हेंच आपोवणें आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्त आयच्या दिसा दिता. आमेन.